मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान वास्कोच्या हेडलेट सड्यावयल्या शारी भलायकी केंद्रा खाला नव्यान विस्तारीत केल्ल्या ग्रामीण वैजकी दवाखान्याचे उक्तावण केले। लक्ष्मीनारायण देवळा कडेन हो दवाखानो व्हेला। नव्या केंद्रांतल्यान सल्लागार, मुळावी देखरेख आणि प्रतिबंधात्मक सेवा मेळटल्यो। क्लिनिकाचे उक्तावण करताना संकल्प आमोणकरान भौशीक भलायकी मुळावी बांदावळ घटमूट करपाची मोख दवरल्या अशें सांगलें। आयज आमच्या मुरगांवा भितर स्पेशली सड्याचे जी आमची RMD रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी जी पयली जी आसलेली ती तुमी पळयताली की थंयसर एक धाकटेशे शॉपा भितर ही चलताली आनी थंयसर खुबशी अनकम्फर्टेबल जाताले जे पेशंट येताले ते आनी थंयसर तांकां जागो आसनासलो। इवन थंयसर आमचे कडेन मेडिसीन दिवपाक सुद्दां स्पेसूच नासलो। इट वॉज नॉट इवन 10 स्क्वेअर मिटर 15 स्क्वेअर 15 स्क्वेअर मिटराचे ते चलताले थंयसर। सो नाव वी हॅव शिफ्टेड इन दीस प्रिमायसीस एंड आय एम व्हेरी थँकफूल टू आवर देवस्थान लक्ष्मी नारायण कमिटी हू हॅज गिवन दीस प्रिमायसीस रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी। सो त्यांचो अध्यक्ष आणि त्यांची आख्खी कमिटी जी आसा आमची लक्ष्मी नारायण देवस्थानाची ती तेंच्यांनी आमकां एक व्हडलो स्पेस दिल्लो आसा आनी आयज ह्या व्हडल्या स्पेसा भितर आमी जे डॉक्टर्सांक लागून एक सेपरेट रूम आसा, आमची मेडिसीन दिवपाक लागून ही फार्मासी जी आसा ती ह्या जाग्याचेर केल्ली आसा। OPD आसा ती सायडीक केल्ली आसा आनी जो फाटलो भाग आसा तो आमी थंयसर बेड्स घालपाचे बेड्स ऑलरेडी येयलेले आसा, ते फक्त आमकां एसेंबल करून थंय घालपाचे आसा। सो बेड्स म्हळ्यार हांगा जी फेसिलिटी आसतली ती थंयच्या पेक्षा जास्त फेसिलिटी हांगा आमकां लोकांक दिवपाक मेळटली। इवन जे ब्लड टेस्ट हे वगैरे आसा, डायबिटीज टेस्ट हे सगळे हांगा एवेलेबल आसतले फ्री ऑफ कॉस्ट। त्याच प्रमाणे इवन कितें एमर्जन्सी आसलेली आमकां सल लावपाक सेलायन लावपाक पडलो सुद्दां तेजी सुद्दां वेवस्था हांगा केल्लेली आसा। सो एमर्जन्सी कितें आसा तेजी खंय तरी एक बारीकशी वेवस्था जाल्लेली आसा। त्याच प्रमाणे हे आतां आमी सद्या करून घेतले आसा कित्याक खुबसो लोकांक त्रास जातालो हांगा आनी खुबशे लोक हांगा येता आनी म्हाका दिसता हेजी मॅक्सिमम बेनिफीट सगळ्यांनी घेवचो। आमचे नवीन जो प्रोजेक्ट आसा हॉस्पिटलाचो जो प्रायमरी हेल्थ सेंटर हो ऑलमोस्ट आमचो चालू आसा। बाय एंड ऑफ दीस मंथ or maybe first week of January as a foundation आम्ही घालतले। This RMD we have shifted from the previous place which was a shop and people had complaints regarding they had to stand in the open. It was very congested and there was no place to sit and all. So now we have shifted to this premises thanks to the Lakshmi Narayan Temple Committee and Honorable MLA of Murugaon. This place was given to us by them for the rental basis and now the space is quite big. We have one room for the OPD, one room for the pharmacy, then the spacing place is there outside for the people to sit. Plus we'll be arranging 2 beds where emergency any medicines and trips to be given can be arranged in the one room is kept for that. So altogether we'll be having the facilities of blood test like sugar, diabetes checkup, plus the BP and monitoring checkup will be here. Any dressing and all required will be done here and any camps, any immunization we can give in this place which will be beneficial. Outreach of immunization and all can be done. RMD चे इनॉग्रेशन झालेले आसा आणि सगळ्यांक खबरूच आसा की पयलींची डिस्पेन्सरी आसलेली ती खूबच धाकटी आसलेली। म्हाका याद आसा आमी जेन्ना म्हणल्यार सर जेन्ना न्यू MLA जाले तेन्ना खुबशे लोक येयलेले की आमकां चेअर्स दी बसपाक, कित्याक की जोरान जे तापोन जोर येतालो तेन्ना तांकां बसपाक सुद्दां जागो ना अशें म्हणटालीं। बट खंय ना खंय पावसाचेर हे पडटाली त्या खातीर ती भिजताली बी। लोकांचे त्रास आमकां खूब कळटाले पूण खंय ना खंय जाग्याची स्कॅर्सिटी आसल्या कारणान ते खंय जावंक ना। सो नेवरदलेस म्हणटा तशें आतां जाता हे आनी खुबशे आमचे गव्हर्मेंट आसा जे बारीक लोकांचे जे त्रास आसा ते कळटा। GST जाणा तुमी गेल्यात फावटी आमच्या नरेंद्र मोदीजीन कमी केलेली आसा खुबशी मेडिसिनाचे। तशेंच आयज आमच्या सड्याकारांक खुबशे हे जो लाभ घेवंक मेळटलो